सर अशी चर्चा हा ह्या दिसांनी की फाटलो मंत्री आसलो पळय तांचो तुमचोच आशिल्लो पळय तो दीपक पावसकर कूड जॉयन पत्ते तुमची बीजेपी पार्टी कितें एक्झॅक्टली आज सध्या आमी देशभर कारण ज्या तरेन भारतीय जनता पार्टी काम करता आनी आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी आनी त्या हातूंतल्यान देशभरा भितर व्हडले बरेच लिडर पार्टी भितर प्रवेश करता आनी ताका लागून सबंद गोंयभर एक नवीन परत एकदा जांकां पार्टीन येवंक जाय तेंची प्रवेश करपाचो एक कार्यक्रम आमी सबंद देशभर करता आनी गोंयांत सुद्दां आमचे वेगवेगळ्या मतदारसंघा भितर वेगवेगळे प्रवेश करपाक इच्छूक आसात। आता प्रत्येकाक दिसता की पार्टी भितर येवंक जाय आनी त्यामुळे तांचे कडेन कोण उलयला आसत पूण अजून तशी नक्की डेट किंवा केन्ना येवप हें तशें अजून तरी म्हज्या पर्यंत तरी पावना। ओके पूण एखादो कोण येता आसा जाल्यार मोस्ट वेलकम आसा। आमी सगळे म्हणिल्लें आसा की ज्या मनशाक आज दिसता की पार्टीन जॉयन जावंक जाय पूण आपल्याक तिकीट वगैरे ही तकलेन न दवरता जर एखादो येता कोण तर ताका पार्टीन घेवपाक हरकत ना अशें म्हजें मत आसा। दुसरो विशय म्हणटा पळय तो फाटल्या दिसांनी सांज आर्याल एक इशू जालो म्हणटा पळय तो रिजसाच्या हितून ह्या विशयाचेर जेन्ना हें सगळें पळयलां एज वॉट इज युअर से ह्या संदर्भात कारण हांवूय त्या दीस नासलो हांव दिल्ली नॅशनल कावन्सील बैठकीक आशिल्लो आनी मागीर हांवें न्यूज पळयतकच मागीर हांव मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलो आनी मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें आसा आपण तो विशय पळयता म्हणून संबंदीत मिनिस्टर आनी बाकीचो विशय आसा आपण तांचे कडेन उलयता अशें तांच्यांनी सांगिल्लें आसा। ओके तिसरो विशय म्हणटा पळय तो ह्या दिसांनी लोकसभा तर सदांच तुमची मिटिंगे सदांच सगळे आसता आयजूय मिटिंगे भरपूर जाल्या फाल्यां एक सभाय आसा म्हण आयकलो हेजेर मातशी थोडी आज आमी वेगवेगळे मिटिंग्स म्हळ्यार आज आमचे वेगवेगळे प्रोग्राम जे आसात गांव चलो अभियान आमी पूर्ण केलें ताचे फॉलोअप बैठक येणाऱ्या दिसांनी जे संपर्क लाभार्थी संपर्क अभियान आमी करपाचें आसा ज्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या सगळे लाभार्थी जे केंद्रांतले आसात तांकां पर्सनली वचून मेळप असो कार्यक्रम त्याची मिटींग जाली आनी एकूण आमच्या सगळे मतदारसंघाचे अध्यक्ष थंयचे प्रभारी तांची एक बैठक आमी केली तातूंतल्यान नॅशनल कावन्सील मिटिंगे भितर एकूण जे वेगवेगळे रिजोल्युशन वेगवेगळे आगामी कार्यक्रम ह्या संदर्भातली माहिती तांकां दिली आनी आमकां 100% जशें आमी गांव चलो अभियान केलां तशा पद्दतीचें 1725 बुथांचेर लाभार्थी संपर्क अभियान आमकां करपाक जाय आनी तातूंत सगळे भितर इनवॉल्व आसतले आमी स्वता मुख्यमंत्री आसात सगळे मंत्री हांव बाकीचे आमचे सगळे पार्टीचे नेते आनी 100% गोंयच्या 1725 बुथांचेर आमी हे लाभार्थी संपर्क अभियान जे आसात ते आमी राबयतले। प्रधानमंत्रीजींचे वेगवेगळे स्कीम केल्ल्यो आसात आनी ताचो लाभ ह्या देशा भितर सगळ्या बऱ्याच लोकांक मेळिल्लो आसा त्यामुळे तांकां वचून मेळप आनी तांची विचारपूस करप असो तो कार्यक्रम जातलो आनी त्यामुळे प्रत्येक बुथाचेर आमी 100% ते कवर करतले ज्या भागा भितर थोड्या मतदारसंघांनी समजा थंय कमी आसत त्या हातूंत वचपाक तर थंय एडिशनली दुसऱ्या मतदारसंघा भितर किंवा त्या मतदारसंघात एखाद्या गांवांत चड कार्यकर्ते आसा पूण एखाद्या गांवांत कमी आसत जाल्यार तांकां थंय वचप पूण 100% सगळ्या बुथांचेर तांच्यांनी इरिस्पेक्टीव ऑफ एनी एफिलिएशन ऑफ कास्ट तें सोडून 100% सगळ्यांक मेळपाक जाय असो कार्यक्रम आमी करपाचे आसात। 3 तारखे पयलीं आमी 5 मार्च पयलीं ते आमी सोंपयतले। दुसरें म्हणल्यार ते फाल्यां पब्लीक मिटींग कितें आहा म्हण आयकलां कित्याक फाल्यां आमचे केंद्रांतले मंत्री प्रल्हादजी जोशी ते येवपाचे आसात आनी त्यामुळे तांची एक पब्लीक मिटींग ही हांगासर जातली शिरोडा जातली फाल्यां ओके विकसीत भारत विकसीत गोवा ह्या विशयाचेर ओके सात गोंया पुरतीच आसतली काय मिटींग सावथ गोवा जाता पण फाल्यां एखाद्याक उत्तर गोंयचे कार्यकर्ते केले म्हणजे तशें काय नॉट स्पेसिफीक टू हें पण ठिकाण जे आसात ते सावथ गोवा आसा। दुसरो म्हणल्यार ह्या सांत CRZ विशय खूब आसता सो हांव आनी तुमी हे कशें पळयता कारण त्या संदर्भातले मुख्यमंत्री स्वता ताचेर लक्ष दवरून आसात आनी तांच्यांनी म्हणिल्लें आसा की हांवें उलयलो तांचे कडेन तेंचें म्हणणें की सरकार आमी सुप्रीम कोर्टान तें अपील करपाचें आसा आनी त्यामुळे मुख्यमंत्री तें फॉलोअप घेता।